मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत मुद्दम खास करून पर्वरी मतदारसंघात काप्रेश्वर देवस्थान जे पुनर्निर्माण जाता आणि हांगा ह्या वास्तूचेर आज मुद्दम आयिल्ले आसात। जेन्ना हायवे रुंदीकरण जावंक लागलें, कन्सेंट लेटर जे पयलीं दिल्ली थ्रू सुप्रीम कोर्ट ताज्या प्रमाणे ज्या ज्या लोकांनी कन्सेंट मारले त्या प्रमाणे हायवेची अलायनमेंट घेतले आणि हायवे कन्सल्टंटान त्या प्रमाणे काम चालू केलें। थोड्यो गजाल्यो मागीर भाविकांनी आनी नाल्यार बाकीच्या लोकांनी थंय परत वचचो ना, पूण थोडें राजकारण जालें आनी तातूंत गव्हर्मेंटाचेर अटॅक, सीएमाचेर आनी म्हजेर, पंचायतीचेर, पंच मेंबरांचेर पर्सनल अटॅक सुरू जाले। चडशे लोक जे पर्वरीचे नाशिल्ले तांचें उलोवप खूब जालें आनी तेन्ना मुख्यमंत्र्याचें एकूच ठाम आशिल्लो की देव काप्रेश्वर शिमे भितर थंय स्थान आसपाकूच जाय म्हणून। जेन्ना तेन्ना कांय डिसिजन जायना जालें तेन्ना गांवाच्या लोकांनी प्रसाद घेतलो आनी हें स्थान म्हणून परत तांणी हांगा काम सुरवात केली। त्याच टायमार तांणी थंय आपले परत थंय येवचें म्हणून तांणी प्रयत्न केलो आनी मुख्यमंत्र्याचें आशिल्लें की झगडी जावची न्हय, लोकांची भावना सांबाळटाच कोणाक आपलें स्थान खंय आशिल्लें देव काप्रेश्वराचें जशें स्थान आशिल्लें थंय जाय थंय करया आनी हांगा जी भावना आसा हांगा देव काप्रेश्वराक उबारपाचो जो देवान प्रसाद दिला ते उबारणी करया, कित्याक शेवटी सगळ्या लोकांक भितर झगडी न जाता बरो गांव बरो विचार वचपा जाय आनी देव काप्रेश्वर जो परत परत ह्या वाठारांत आपले आंग दाखयता आनी वाट दाखयल्ली आसा ताज्या खातीर एक पयले दिसाच्यान मुख्यमंत्री क्लियर आशिल्लो। एखादी आमी परत परत उलयले ना हाजेर, कारण तें राजकारण जावन पडिल्लें, देवाचें कार्य न्हय आनी देवाच्या कार्यान आमी दोगूय जाण तशेंच बाकीचे आमचे पंचायत वांगडी जे सगळे आसा एकूच विचारान आसा की देवा कडेन राजकारण करचें न्हय म्हणून। जो विशय जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन मांडलो, मुख्यमंत्र्यान पूर्ण तरेन एडवायस दिलो कसो करपाचो, त्याच आसन आमी दोनी कडेन करून घेतले आनी आज पयलीं त्या स्थानार वचून मुख्यमंत्र्यान योग्य तरेन थंय देवाचें कितें करपा जाय ते विधी करून थंय कितें जाय ते 3x3 काय 3x4 कितें तांणी जागो मार्क करता तो बिल्डराक आपोवन थंयच्या थंयच क्लियर करून ताणें सांगलां की आमीच करून दितले, समज आमी काडला जाल्यार आमीच करून दितले म्हणून तो मार्क करून आनी कोणाक न करता सरकारूच परत जागो आसा तसो वॉल बी बांदून ती एरिया कंप्लीट करून दितले। जातूंतल्यान जो विशय कोणें उबारिल्लो तेन्ना ताचे पेक्षा मार्ग मुख्यमंत्र्यान काडलो पूण पूर्ण पर्वरी तर्फे आनी पर्वरी ताका हांव थँक्यू म्हणटा। तशेंच ह्या जाग्याची भावना जी आमी देव काप्रेश्वराक हाडून हांगा निर्माण करपाक सुरवात केल्ली ते पूर्ण तरेन कंप्लीट करून जे ब्राह्मणाचें स्थान आशिल्लें पयलींच्यान तशेंच हांगा तुमी आज वडाचें पळयलां, हांगाय परत मुख्यमंत्रीन पुजा करून ती वाटचाल लायिल्ली आसा। येता त्या दिसांनी जाता इतलें जे कितें विशय आसा ते हांगा कंप्लीट करून मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करतले की बेगीन आमकां करून दियात, जातूंतल्यान दोनी कडेन पवित्र वास्तू देवाच्यो आसतल्यो, जातूंतल्यान लोकांनी आपली भावनाय करपाक फुडें व्हरपाक ताजेर आनी राजकारण जावचें न्ही, पूण हे लोकां कडेन उलो मारता आनी सगळ्या तर्फे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक हांव थँक्यू म्हणटा की ताणें येवन योग्य तरेन मॅच्युअर्ड प्रमाणे ज्या ज्या लोकांक उलयत राविल्ले ताका ताणें आपल्या एक्शनान जाप दिल्ली आसा, ना की ते नीच राजकारण करप। ताका हांव थँक्यू म्हणटा आनी अशीच वाटचालीन आमी बरोबर गोंया खातीर काम करता आसतना मुख्यमंत्री बरोबर रावन गोंयची उदरगत जाता आसतना ताजे बरोबर रावन जाता इतली बरी कामां करची हे देवा कडेन मागता आनी देवान आमकां आशिर्वाद दिवचो हे देवा कडेन मागून म्हजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें करूं।